Hi there. Hi everyone. Welcome back to my channel. Hope you all are doing very well. हांवूय बरें आहा सोजमता तुमी सगळीं बरीं आसतलीं जाणटीं तरणाटीं भुरगीं ओके आयज आतां हिंगा यूके टायम जाला अडेज वरां आनी आयज म्हजी ऑफ स दीस हांव काम करतां आनी आयज म्हजी ऑफ म्हणटकूच आयज फाल्यां हांव घरा आसता तेन्ना हांव बरें आमचे गोंयचे भाशेन जेवण रांदतां आनी आयज हांवें केलां तुमचे घोस्ताचें आमचे गोंयचे भाताचे तांदूळ तेजे हांवें शीत केलां आनी तेजे वयर हांवें गोंयची चटणी केल्या कोरिएंडर विथ आमची गोंयची सोय घालून ओके आनी हिंग दिश्टी पडटा आमकां क्युकंबर विथ कॅरट तितून हांवें पेपर जस्ट पेपर सॉल्ट आनी येदेशें लिंबू घालून केलां आनी हिंगा हांवें केलां चिली फ्राय ऑफ स्क्विड्स मानक्यो सो गोंया आमकां बारीक भाशेन बारीक मेळटा व्हडल्योय मेळटा पूण हिंगा आमकां चडश्यो व्हडल्यो मेळटाय त्यो बऱ्यो कुकरान घालून शिजोवचो पडटा आनी तेजे हांवें चिली फ्राय केल्या हें मुगे सिंपल जेवण ओके केन्नाय हांव गोंयचे भाशेन हें सिंपल जेवण करतां एंड आय लायक दॅट इवन माय चिल्ड्रन लायक्स इट सो विथ दीस सी यू आनी आयज म्हजें डे ऑफ म्हणटकूच सकाळ केन्ना 3 दीस हांव सकाळीं आसता and that is also very early 4 o'clock I have to wake up anyhow 5 हांवें भायर सरोन जाय एअरपोर्टार भायर सरपाक आनी 6 वरांचेर म्हजें स्टार्ट जाता सो आयज सकाळीं वेदर बरें आहलें यूके आनी आतां मातशें डल जालां लायक यूके वेदर इज ऑलवेज अनप्रेडिक्टेबल आनी तें वेदर चोयतकूच म्हाका आतां जेयलें म्हणटकूच आतां म्हाका बरी सॉलीड न्हीद येता आनी तें हांव तोरी न्हिदोलें जाल्यार 2-3 वर तरी न्हिदोन वयतलें न्हिदोन उठतलें आनी तो न्हिदचे पयलीं म्हाका न्हू जेवचे पयलीं सदां उपरांत जेयल्या उपरांत कितें तरी तोंडान जाय गोंयांय ती संवय आसताली म्हाका हिंगाय लायक आमचे बॉम्बेचे चणे जावं आमचे गोंयचे बाजरां मेळटाय ते बरे फेस्तां मेळटाय ते चणे जावं खाजें जावं चॉकलेट्स जावं आनी कितें पूण येदेशें तरी जाय आयज मुको हिंगा सुंठ पापडी आहा सो ती हांव येदेशी खाता आनी मातशें न्हिदों वयता फ्रेंड्स हांव न्हिदोन उठोन फ्रेश जालें न्हांवपाक गेलें न्हांवलें आनी मागीर जेयलें येदेशें रोजार केलें आनी हांव व्हिडियो करपाक विसरलें सो आतां न्हिदों वयच्या टायमार म्हाका उगडास जालो आमकां 8 दीस जाल्यार ऑनलायन ट्रेनींग दिल्ली कामाचेरूच आनी ती हांवें करूं ना मेळनाहलो टायम कसोय करूंक आयज न्हिदों वयताना म्हाका उगडास आयलो आमच्या मॅनेजरान आमकां ईमेल घायले आयज बाय टुमॉरो आमची डेडलायन आनी तो ती फाल्यां हांव तर करना मॅनेजर म्हाका भायरी दितलो सो एनी हाव आय हॅव टू फिनीश बाय 12 or 1 or 1:30 whatever it is UK time आतां रात जाल्यार I have to finish this and I have to submit this.
हांवें म्हजी ऑनलायन ट्रेनींग कंप्लीट केली. आय डिड माय कोर्स हिंगेला आनी आतां हिंगा भार जालीं आनी समटायम इट इज व्हेरी डिफिकल्ट पूण आयज इजिली ती मुगे ऑनलायन ट्रेनींग जाली कंप्लीट केली. So with this I will end this video. खरें भार जालें म्हणटकूच दोळ्यांत आतां सारकी न्हीद येता, झेम येता, सारकें न्हिदपाचें आनी आतां हांव न्हिदों वयतां. ओके, सो सी यू टुमॉरो with an another vlog. Bye bye. Mo gasu.